deja. Unde a rupt argizu, tu ce ieni? Raia sărchincea, te ne-am tugea. Cușin calismu, ce câlta vini? Ia fura maca naune. Tâns muge, sărvăs, muge gine.
pace, cum tăcea de poliția să facem avii? Amin. Mugal bă, o pildină. Azi de amare gură, tot dis. Nu ai lene, e gleani, e unii și a cut pandă. E bada rău par de la. Ani de amare dile de ne, azi de amare sumor, pucă tot ce altă din mugar, ea bărgia ca viad la. Atea că tiră, tum ce mon ami, sumzun gangi, încuri sa vă la mi s-ar peleam. Tum ce bărgia, tu mi-e chite în aundă tată? Norvit Rosario. Devacea, cum e să begăde? Ia burghia tu mi-e chite e magtată, povest nadă. Tu mi-e tu ce burghia povest nadă magtată, cum s-o cai doho. Bavar tanta ca lan vădu corocu, așa tane devacea ac de-a parolu, Jezu Cristian, am ca și căile pormane. Devacea s-o ne pelea sunt moc corocu. Mi tu mi-e chetat, e zoa, dar e tu mi-e sunză tată? Podăm bine. Ia burghia și au băpăi, cât așa tance cai de palceagă, adar din tu mi-e tăiara sată? Norvin Rosario, sunt san tu ca swagat gata, adi ce da van, hau tu cer cursa curcadu nu, tu ca Crista că am te sudon dar aga să marpita. Așa însă, mă opra tu ce au băpăi, podor mă donor, tu cer cursa curcadu. Ergamii Sandita, Novel Glani Rosario Anicutam, Asisi Vado, Tășens, Pâile Bătii Jezu, Calza Săuta, Novica Rosario, Sangatas, Pâile Bătii Jezu, Puzau, Asa, Norwin Rosario, Decon, Ia Zodia Catir, Ania Burghian Catir, Ami Vișezitin, Ia Misa Ceapălita Neveli, Machia. Bapa ce ani puta ce ani povidrat mi-am ce navi. Am ce asumia Jezu Hristă, Gigurpa Deva Somog, ani povidrat mea să e cuor tum ce sove aso. Tum ce sove aso. Hristă tăi, măgea măgal bau bâinino, azi Noel ani Glani Rosario, ia cutmang, ortea suntos aso dis. Tanci burghi, azi povitr, sacrament svicar cărceag, aiti zalean. Novica, pâile poti, Jezugu, undia, ani, vaina rupar, svicar cărceag, ani, dactule, bal, Norvin Rosario, povis, nan, ghiunceag. Amisori, amisaja, balidana, sangata, melia, vasta, ia cut magati, deava, camie, ergandivia, ani, sacrament, svicar cărceia, brigiani, sacrament, so, mahatu, somzon, Jezus, so, lakshilian, patlau, corun, tace bari, zanvain, bavartan, ani deu birantin vadung, tancer, ani tance au bapai, ya burgyang, Kristi mauliani, bavartan, ani adas jiniye mukant, tani vagong zayasti kurpa, deu tanka fau kurandi manu, ya misacha balidana vadar, ami magya. Ami sarva sakrament getilni, pun sabar poti, ya sakrament aso, matu amce jiniyendu, Palongu, ami sulvalea. De gunu dea valak ce boksane magia, ani e misa ce balidana beto unchal, am kansami aitin kariya. Sakr sangata munia, au patki sar podvidar devag, ani dumka bavo bainino, muzra gunia usarun sangka, mona chintun ani dona nusarun, vaita drone bore sorun, amen zaiti patka gilea, o muzo aprat, o muzo aprat, o muzo povod aprat. Ia pasut bagheva sadan saunkar murie, saglea devudu tane boktan, ani dumka bavo bainino, maje kadiram cha sarispra devalagi, vinati karmun prat tun makta,
सर पदवेदा देव आमची काकूळ करू आणि आमची पदकां बुक्सून आमका सस्नाच्या जीवितक फावू. आमेन. मगाळ बापा सर संपूर्ण देनी तुझे तानूप सदात आमची काळजां तुझ्या मोगान पेटय आणि आमची भक्ती सडय अशी आमकां तूं दिताय ती सगळी भोरी देनी पोसून वाडय ती जतनाय राख आणि मैपासन बाळगुण दवर आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवय पवित आत्म्याच्या एक वडान जियेत आणि राजवट चलयता सस्नांच्या सस्नां. आमेन. जेरेमिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्परा तुवें म्हाका बुलयलोय आनी हांव तुका बुल्लो. तूं म्हजे प्रास बलिश्ट देखून तुवें म्हजेर जैत व्हेले. हांव दीसभर केन्यांचो माल जाला. हरेक लोक म्हज्यो केबडायो करता. हरेक पावटी हांव उलयतना हांव बोबाट मारूंक म्हणूंक जाय जुलोम आनी नास. सर्वेस्पराचें उतर म्हाका दीसभर
अपमानाचे आणि केळण्यांचे कारण जाला। हांव तसो उपदास करचो ना, ताच्या नावान हांव आनीक उलोवचो ना, अशें हांव म्हणतो। पूण म्हज्या काळजांत एक जलतो उजो पेटलासो दिसता, म्हज्या हाडांनी तो रिगला, ताका दामावंक प्रयत्न करून हांव तेंकलां, म्हज्यान हें सोसूंक जायना। देवाचें उतर, देवाचें उडकार। पत्रांतले वाचप। बाबानो, देवान आमचे वयर दाखयलेले व्हड काकुळतीचो उडास काण हांव तुमचे लगीं प्रार्थिता। ताका मानता तसले एक पवित्र आनी जिवे बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दी जाय। हें जावं तुमचें आत्मीक बलिदान। ह्या संवसाराची साल तुमी आदारिनाकात, बदलाक तुमची मनां नवी जावं, तुमच्या जिणेचेंच रुपांतर जावं, तवळ तुमी
देवाची खुशी कितें म्हूण सोदून काडूंक पावतल्यार आनी खंयचें बरें देवाक मानता तसलें आनी संपूर्ण म्हूण तुमी समजून घेतल्यात. देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार. तुमचे सोबे आसू माते वापर मने जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. तो वळटावन जेजू आपणे जेरुसलेमाक वेचे गरज म्हणून आपल्याचे सांग सांगूंक लागलो. थंय मालगड्या शास्त्र्या आनी प्रधान याजकाच्या हातांत आपणाक जायते सोसूंक आसतले. आपूण मरण पावतलो आनी तिसऱ्या दिसा देव आपणाक जिवांत उठयतलो म्हणून ताणें तांकां स्पश्ट कळीत केलें. तेजो पेद्रू ताका कुशीन आपोवन देव ते निर्मिना जावं सोमिया तुका ते केदींच करचें नाका म्हणून बेस्तावंक लागलो. तितल्या जेजू पेद्रू ते घुंवन म्हणूंक लागलो म्हजे सशिलो पयसर सयताना म्हजे वाटेर अडकळटा तो फातोर तूं. कित्याक देव चिंता तशें तूं चिंतिनाय, मनीस चिंता तशें तूं चिंताय. उपरांत जेजू आपल्याचे सांग म्हणालो कोणाक जर म्हजो पाटलाव करूंक खुशी आसा तर आपणाकच तो इन्कार करून दी, आपलो कुरीस उखलून घेवन दी आनी म्हज्या पाटल्यान येवन दी. जो कोण आपलो जीव वाचोंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता, पूण जो कोण म्हजे पासून आपलो जीव होगडायता तो आपलो जीव निजायके वाटयता. मनशान आपलो जीव होगडावन सगळो संसार जोडलो सुमणया तर तातूंत ताका कितें फायदो? वो आपलो जीव पाटी घेवंक मनशान दुसरें कितें दिवयेत? मनशा पूत आपल्या बापाचे महिमेन आपल्या दुता सवय येतलो आनी ते वेळी हर एकल्यांक ताच्या ताच्या कन्या परमाने प्रतिफळ दितलो. देवाचे उतर जेजू क्रिस्त ते म्हज्या मोगाळ भावानो भयण्यानो आमचे एक जावन पयले पोटी कुंभकारा रुपार जेजूक सेवूंक तयार केल्ल्या नोविका तशेंच पयले पोटी ह्या इगर्जेक आयला तो नेंट बाळ नॉर्वीन. दोन सक्रामेंत आज हांगासर आमची नेणटी बाळां ती सेवूंक हांगा आयल्यात. एक जावन आसा सॅक्रामेंट ओपन डोर म्हूण सांगता आमी, तो जावन आसा आमचे वॉल बप्तिस्म. हो सक्रामेंत ना जाल्यार उरले सक्रामेंत आमकां सेवूंक जायना. त्या खातीर हो सक्रामेंत आमच्या भुरग्याक दार उक्तें करता आनी उरले सक्रामेंत काडून घेवंक. त्या खातीर खंयचे काजाराचे खंयचेय एक सक्रामेंत काडून घेतले पयलीं आमी सावरी सरता ताका वॉल लायला गी बाप्तिस्म मेळ्ळां गी म्हणून सारता. मेळ्ळें जाल्यार ओके, ना जाल्यार एटलिस्ट दुबाव म्हण जाल्यार कंडिशनल बॅप्टिजम म्हण आमी म्हणटा ते दिवन ताचे उपरांत उरले सक्रामेंत दिता. आनी तो जर वत्तो सक्रामेंत आम्हा सर्वांक मेळ्ळा आनी ताचे वरवीं देवाची भुरगीं आमी जाल्या, पुवी सभेची सांदे आमी जाल्या. जेजूचो एक खरो भक्तिवंत पाटलावदारी आमी जाल्या. आनी आनी एक सक्रामेंत हांवें म्हळें जेजू न्हू तुज्या निमान जेवणार तुका आनी म्हाका त्या सर्गीच्या राजा वचूंक आमचो आत्मो आनीकय पवित्र करूंक म्हजो आनी तुजो आत्मो देवा सांगता मेळोंक घडलो तो सक्रामेंत जावन आसा मिसाचो सक्रामेंत. जेजूची कुगूड आनी रगत निमाण्या ब्रेस्तारा आनी शुक्रारा कितें तो करूंक आसलो तें आज वांजलां आमी आयकलें निमाणें ताचे घडयो.
आता हे सवाल आमच्या मुखार म्हजे मुखार आसा तुमकां. कोण म्हणी आसा की हांगा देवाक येदोळ मुशेर दुरसो नातल्लो पुरपूर नातल्लो आसा की हांगा कोण म्हणी हांवें पुरपुरलां सुमार फटी. कोण म्हणी आसात की देवाक पुरपूर नातली हांगा दुरसां नातल्ली कोणूच ना हांगे. तेच देवाक अर्घान येवन आसतना थँक्यू म्हणून आसतना कोण आसा की हांगा आसा गे कोणूच ना. म्हणल्यार एक सायड आमची नेगेटीव आनी एक सायड पॉझिटीव्ह दोनूय सायड आमी मनशेपणान आमी जियेता हे दोनूय सायड जाय. कित्याक हांवें म्हणलें म्हळ्यार आयचें पयलें वर्सा खंयच्या बुकान लागून ताग आयकलें गे तर तरणाटो प्रवादी जेरेमिया प्रवादी दोनूय संगती आमच्या मुखार दवरता. एक सायडीन तो रागान भरला निराश जाला तो कित्याक देवान ताका बरो आपोवन पर आनी लास्ट म्हणटा निराश जाल्यार कितें करचें देवाच्या सावळीक देवान म्हाका विसरून काडला हांवें परतें करचें. कित्याक तो निराश म्हळ्यार मोगाळ भाऊ भयणो येरेमिया प्रवादीक देवाचे आपोवन आसतना तो एक तरणाटो जावंक पुरो एक 17-18 वर्सांचो भुरगो. आनी त्या वेळार ह्या प्रवादीक देव म्हणटा तुज्या आवयच्या कुशव्यान आसतना तुका हांवें विसरून काडला आनी विसरून काडला म्हज्या मिसावांक त्या लोकांक तुवें सांगायचे जुदयाच्या लोकांक वचून तुवें सांगायचे म्हजे उतर. हो म्हणटा जायना म्हाका हांव तरणाटो म्हाका समज उलोवंक येना गोद्दे गोद्दे हांव उलयतां म्हजे उलोवचे म्हाका समजना लोकांक ना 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 सांगनाका तशें सांगनाका तूं तुका हांवें वचून काडला वस तो मानकी नरगता नरगता थंय एक्सक्यूज करता थंय करता हें करता. देव म्हणटा नो नथींग डुईंग हांवें वचून काडला ना कुशेन येता तो आनी सुरूक भारी खुशी येता ह्या चर्क्याक तरणाड्याक सकाळी उतर आयकतात सकाळी उतर आयकतात उतरनाटो शर्मावन दिता देवाचे उतर परगट करता ते आजापा करता मागीर लोक उलटा मारता आमचे विशीं उलयताय तूं म्हजी सुख दाखोवन दिताय तूं राया विशीं उलयताय तूं सत कितें आमकां सांगताय की म्हणून सकाळी उलटा मारतात त्या दाळा हो म्हणटा देवान म्हाका बुलयलो आनी ताका हांव बुल्लो इतले पुरो कश्ट येतना देवाक हांव उडो मारता आनी देव गे सायलंट आसा आनी थंय सा दुसता तो इतले पुरो पुरपूर पुरपूर निमाणे म्हणटा कितें करचें आतां देवाचो मोगाचो उजो म्हज्या काळजांत पडलो म्हज्या हाडांत पुरो आसा आनी देवाचें उतर परगटना जाल्यार म्हाका रावंक जायना दिवस म्हाका सांबाळटलो. एका सायडीक दुरसता तो आनी एक सायड म्हणटा देवाच्या मोगाचो उजो म्हज्या काळजांत पेटला नविका पेटला गे आज काळजांत आनी वाद पेटोवना न्ही गे आ हॅप्पी घे आज खुशी घे आज येरमिया प्रवादी बरें सांगता की तूं आज आ देवान म्हाका बुलयलो हांव बुल्लो कित्याक म्हणलो तूं स्ट्रोंग आसाय यु आर स्ट्रोंग आय एम वीक आनी तुवें म्हाका विसरून हाडला आनी आज धांवन तेच देवान तेच जेजून तुका मिसांव दिलां आनी मिसांव कितें म्हळ्यार जेजूक साक्ष जावन जियोवचें आनी जेजूक साक्ष जावन जियोवचें म्हळ्यार व्हडलें व्हडलें आजापा करचें न्ही जादू करचें न्ही तुज्या आवय बापायक तूं केदळ खाल जाताय तुजें केदळ शिकप बरें कर शिकताय वडिलांक केदळाक गौरव रेस्पेक्ट दिताय आनी केदळ तो सदांच संतोशान तोंड आसो जावन तो देवान दिलो संतोश दुसऱ्यांक दिवंक प्रयत्न करताय तें जावन आजाप इट्स अ मिरेकल आनी तें मिरेकल एक्सपिरियन्स करूंक अणभव करूंक देवान आज तुका विसरून काडला जेजून तुका आपयला तो तुमच्या क्लासीन शिकला गे सांगला गे टिचरीन वैमो व्हेरी गूड पयर तें म्हाका इन्विटेशन दिवंक आयलें हांवें विचारलें कुंभार कोणाक म्हणून म्हणल्यार हांवें कुंभाराचें भुरगें म्हणटा आमचें ल्हान म्हणणें गे हें व्हड्डो भुरगें दिसता हांवें कुंभार कोणाक रॉयल म्हणटा पप्पा आकाश कुंभार म्हणून हांव वय गे पळयता कळ्ळें हें कोरोनाची स्टोरी म्हणून कोरोना बॅच म्हणून जावचें पुरो बरया कित्याक म्हळ्यार आज त्या चेडवाक आमी तिसऱ्या क्लासीन भुरग्यांक कुंभार दिता ताका कांयच समजना जाय जाल्यार विचारा तुमच्या क्लास खंय म्हणजे तुमच्या वाड्यांत म्हणी तिसऱ्या क्लासी चवथे क्लासी भुरग्यांक आमी कुंभार दिता तांकां कितें आमी करता तांकां गोत्ता अशें एकच पाद्र्या पान कुंभार दिताना आनी खालें म्हणजे आ मेन आनी तोंड उक्तचें आ मूग जालें ताचें पूण गोत्तना पूण हांव चिंता ह्या आज बळ ताका ते सेवेंथात आसता सेवेंथ की फिफ्थ खंडीत जावन ताका समजतलें तें आज कितें करता हो सक्रमेंत जेजून घडुल्लो आनी तुका आनी म्हाका आमचें आत्म सरकाराजांत सोम्याच्या आत्म्या सांगता मेळोंक वॉलांत बाबतीं आमची पातकां दू जाल्यार ह्या सक्रमेंता वरवीं आमच्या आत्म्याक घटाय मेळटा बॉल मेळटा आनी हर एक पोडी मिसाच्या बलिदानान भाग घेता आसतना ती एक सकत आमकां मेळटा वय मोगाळ भाऊ भयणो आयचे शुभ वर्तमानाक येता आसतना सुमी म्हणटा ताचे निमाणे घडये कितें बरो जातलें म्हणून आनी तसो एकलो शिस्त पेद्रो खंय गेल्यार आदिंगा पर्सांक तो ताका काले म्हणून कुट्टून तो जायचे जेजूक एक जेजून सांगतना तो काले म्हणून उलटा करता कित्याक म्हळ्यार परच्या आयतारा जेजून विचारलीं दोन सवालां लोक कितें म्हणटा म्हाका आनी तुमी कितें म्हणटात लोक कितें म्हणटा म्हळ्यार गांवांत खोले बरो खबरो जातात म्हज्या विशयांत
लोक कितें खबर उलयता म्हज्या विशयांत. सेकेंड, तुमी कितें म्हणटा तुजो अणभव कितें, पर्सनल एक्सपिरियन्स कितें. जे जोग इंट्रस्ट आसलें गांवांत खबरो करतात म्हण न्ही, ती खबरो आसूं एक लोक खबरो करता आसता तें तकली म्हण करनाकात. पूण तूं कितें म्हणटाय, आनी पेद्रो वडल्यान म्हणटा तूं जावन आसा देवाचो पूत. आनी तसो पेद्रो आज घालें म्हणटा. जेजून म्हणलें म्हाका निमाणे कडेन मारतात, बडयतात, थिंपी उडयतात, निमाणे पुरसार मारतात, पुरा पेद्रो लव सायडीक आपयता जेजूक. आनी म्हणटा तुका 30 आनी 2 वर्सां 30 वर्सां बापाय वाटो किसुलो घालून कितें न्हेदर नासलो, तुका कांय गोत्तू ना. म्हाका 55 वर्सां जालीं आतां, म्हाका इतलो जिवेताचो अणभव आसा, त्या परसून तुज्या फाटल्यान आयलां, तूं राय जाताय म्हणून, तूं म्हणटाय तूं मरताय म्हणून, तोंड आपूण घेत रावल्या. ओके, तूं भुरगो तुका कळना, म्हाका कोत्ता आसा पेद्रो सिनियर न्ही गे. आनी जेजून म्हणलें उतार पेद्रो पाडी सर म्हणलें गे, पेद्रो वस म्हणलें गे. जेजून पेद्रोचें नांव काडूं ना. जेजून म्हळें सैताना पाटी सर, सैताना पाटी सर, पेद्रो म्हूण सांगू ना. कित्याक म्हळ्यार मोगाळ भावीन हांगासर सैतान पेद्रोक यूज करता, जेजूच्या कुर्साक अडखळ हाडटा. सैतान गोत्ता आसलें जर तर जेजू कुर्सार मेलो जाल्यार, तो कुर्सार मेल्ल्या तक्षणा ते कुर्स पुरीस सैतानांक डिफीट करता, सुलवणी हाडटा. पूण सैतानांक सुलवूंक नाका आसलें, त्या खातीर कोसोमणी कर त्या कुर्सा वयलो सोम्याक मेकळो करीजे, कुर्सा तावून पयस करीजे म्हणून हो सैतान ह्या पेद्रूक जेजूच्या मोगाचो शिस थंय हर एक फुडी आसलो तो ताका तूं यूज करता. खरेंच म्हज्या पयल्या आयतारा सोम्याच्या तळण्याचेर आमी नियाळ करता. हांव सोम्याक कितल्यो तळण्यो आयिल्ल्यो विचारल्यार म्हणटा 3, थंयसर 3. पूण सोमी कुर्सार उमकोळ मोरता पर्यंत हर एक दीस ताका ताळणी आसली. ही एक ताळणी पेद्रूक सैतान यूज करता. आज तुका आनी म्हाका मोगाळ भाव भयणो जेजूची कुशी करूं येता आसतना, मागणें करूं येता आसतना, मिसाक येता आसतना, कुमसार घेता आसतना कितल्यो अडकळी. भर मिसाक गेल्लो न्हय आज, ओके मागणें काल तेस भर काल केलां न्हय, आज शॉर्ट पुरो. मागणें करतना तूं मोबायल घेवन जावचें, आमच्या भुरग्यांक शिकोवंक जाता तर कोणाचे मेसेजी करता, एक मिनट मोबायल पळया न्हय, मागीर उरलें करया न्हय. आमकां समजना म्हजी बायल कितली सोबीत आसल्यार ही सजाची बायलाच्यान सोबीत दिसता, म्हजो घोव कितलो सोबीत आसल्यार सजाचो घोव आणखी बरो दिसता, आमच्या घरा इतलें आसल्यार सजाचें गार्डन आणखी बरें दिसता. ही चिंता थोडे पडे सैतान कशें घालता म्हाका आनी तुका समजना. आमी चिंता आवयने मुगाळ भाव भयणी, सैतान थोडे पडी आमच्याच मोगाच्या मनशांक आमकां तर ताळणें घालूंक पळयता. आमी तर यूज करच्यो वस्तू थोडे, जावं पुरो मोबायल, जावं पुरो आमचे वेहिकल, जावं पुरो आमचे भांगर, जावं पुरो थोडे पडी आमचे पयशे, आमकां इतल्या हांकारान भरता गे त्या ते पुरो दिल्ले देवाक आमी विसरता. हांव सैतान तसो, तो सैतान न्ही शिंगासो, शिमटेसो, फाटी पांय घालना असो, लांब नाक्षसो न्ही, तो आमच्या चिंतनाचो आमचो युगो. आनी आज पेद्रोक सैतान यूज करता सोम्याच्या कुर्सांत ताका मेकळो करूंक, आज सैतान यूज करता म्हाका आनी सोम्यात मेकळो करूंक. 17 आमी रावया मोगाळ भाव भयणो. आनी आज ही दोन सक्रमंत काण घेतना आमी काण गेला तो ओला असो. आनी त्या दिसा आमी देवाची भुरगीं जाले हांव. आनी आमच्या कुंभकारा इस्कॉलो संतोश न्ही गे, आमकां भारी संतोश. त्या दळा पर इतले बरें डेकोरेशन म्हणतले, सिंपल चड्डी, सिंपल आंगले आनी शूज थोडे घाल्या घेना गोत्तू ना. पूण कोलो एक संतोश, कोलो एक संभ्रम घरांत करतले पुरा. पूण ह्या संभ्रम आज ताणें कुंभकार काण घेतना आमी उडास करचे आमच्या कुंभकार असो. आमी बसतले न्ही गे हर एक फुडी कुंभकार काण घेतना बरी तयार आयकन काण घेता म्हणून कितली तयार आमी केल्या करता. हांव गे रप्पा मीस महिमा म्हणटना भितर येता हांव गरीशा कुर्सा कर काडली, दिंपी घाली, वचपा जालें कुंभकार जालो, बेसांवाच्या पयले भायर हांव आनी आमचे मीस जाले कायद्याचे थळले न्ही. एक दीस एकलो भुरगो कुंभकाराचो भुरगो तयारी करता आसलो. आनी तयारी करनासतना हो भुरगो बापायक सारता एक सवाल, डॅडा तुजी सायज कितली? तो म्हणटा हांव 5'7" 5'7" मम्मीची कितली? तो म्हणटा मम्मीचेक 5'5" रे बाबा. म्हजी कितली? तूं 1.5 म्हटलें रे, 3'3" रे. वय गे हांव 3.5, मम्मी 5.5, तूं 5'7. जेजूची कितली? आ म्हाका शॉक. आतां भुरग्यांक कशें सांगायचें न्हय आनी म्हणलो जेजूचेक 6 फीट आसत रे. हा तर आमच्यान लांब न्हय जेजू, तूं 5 तुज्यान लांब जेजू. आनी तो 6 फीट असो जेजू
या सर्तीन पिडच्या देड मुटल्याच्या कुडी पिदरी उन तागे सो पिड सज्जो देड मुटल्या सर्तीन पिडच्या मोच्या कुडी पिदरी उन तागे कने सवाल नेंगे सुमियांग असाध्य काय ना लहान सुकुमगार पूर्ण सगळ्या सृष्टी सरसणार तंतु आसोन तो आमच्या काळजा भितर येता आणि आज नविका तुवें हो कुंभार चलता आसतना तुवें मागूंक जाय जेजू हांव तुजें तूं म्हजो तुका साक्ष जावन जिवंक म्हाका कृपा दी हें मागणें कर आनी कंडी तस्सो सोमी जेजू क्रिस्त उंड्या रुपांत तुज्या काळ जावन येवचो तुजे पसत ताची जिवीत खुर्सार उमकाळिल्लो तो तुका बेसांवांनी भरून दी आमेन मोगाळ भाऊ भिन्नो पवेस्तान घेतलेले या भुरग्याक त्याच्या आवय बापायक पदोन मदोनीक आनी सगळ्या पवेस्तान घेतलेल्या बाबाट्यांक सोमी जेजू क्रिस्ताची काकोळ सोमी जेजूची क्रिस्ताची काकोळट आतां आमी मागया सोमिया तुज्या मन्ना आनी पुना जिवंत मनाच्या देव्या परजळान ह्या भुरग्याक पवेस्तान वरवी नवो जल्म दी आनी पवेस सभेन ताका मेळोंक दया कर मागता तुजे कडेन मागता आयक आमकां पवेस्तान आनी क्रिस्मा वरवी ताणें विश्वासपणान तुजो पाठलाव करूंक आनी शुभवर्तमानाची साक्षी जावन आदार दी म्हणून थंय भाग्यवंतपणी जियोन सर्गीचो संतोश भोगूंक पावो म्हणून ह्या भुरग्याक ताच्या आवय बापय आनी पदोन मदोन बाबाची परजळेचो देख जावशी कर म्हणून तांचे कुटुंब सदांच तुज्या मोगान सांबाळ म्हणून कृपा आनी कृपा आमा समेत सादय जिवी कर म्हणून भगवंत मरिये देवाचे माये भगवंत जुजे भगवंत जुवा बाप्तिस्ता भगवंत पेद्रो आनी पावलो सगळ्या देवाच्या भगवंतनो आपली मदत विनंती करा देव सावरा विरोध प्रार्थना सर्प द्विधर आनी सस्नाच्या देवा आमचे पयली सैतानाची पदवी मोडूंक आनी मनशा काळोखांतल्या काळोखांतलो काढून तुज्या राज्याच्या परजळेंत उजवाडांत हाडूंक तुज्या पुताक तुवें संसारांत धाडलोय तुमी तुजे कडेन प्रार्थून मागता ह्या भुरग्यांक मूळ पदकांतले सुडय तुज्या वाई बाबाचें मंदीर ताका कर आनी पवित्र पोताचे थंय बिडार करूं क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवी क्रिस्त सोडून नांवान तुका सोडूनच्या तेलान मागता तो आपल्या सत्तेन तुका बळवंत करूं जो जी येता सरयता ससनाच्या ससनाक मोगाळ भाऊ भयण भावार्थ्यांक उदकाच्या संस्कारा वरवी आपल्या जिवीताची भरती देव दिता म्हणून तुमी जाणा तर आमची मनाताचे थंय उबारूया आनी जरींतले आपले कृपा ह्या वेचून काडलेल्या भुरग्याचेर वतो म्हणून एकाच काळजान मागोया बापा ह्या उदकाच्या झरींत तुज्या पवित्रत्म्याचे सगळ भरपूर देव म्हणून आमी तुजे कडेन मागता अशें सगळीं पवित्र स्नानांत क्रिस्ताचो हे मरोवन निकेपल्यान ती नव्या जिवितांत क्रिस्ताचो हे पुना जिवंत जावं तेच क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवी देव सराक पाठ करप आनी पवताची उसारणी मोगाळ भाव बीन तुमी ह्या भुरग्याक पवित्र स्नान घेवंक हांगा हाडला उदका आनी पवित्रत्म्या वरवीं देवाच्या मोगाचें नवें जिवीत पदकां विरेताने सांबाळूंक दिसान दीस वाडोवंक तुमी भार घेवंक जाय आनी भावार्थान ताका वागोवंक जाय तुमच्या भावार्थाक लागून ही जबाबदारी घेवंक तुमी तयार आसात जाल्यार तुमचे पवित्रांचो बसोवणी नव्यान करात पादाक सोडात पवित्र सभेचो भावार्थ जेजू क्रिस्त थंय उसारात त्याच भावार्थान तुमच्या भुरग्यांक पवित्र स्नान मेळटलें सैतानाक तुमी पाठ करतात आनी सगळ्या ताच्या कर्ण्यांक आनी सगळ्या ताच्या बुलोवण्यांक सर पदवीदार बापाक सर्ग आनी पृथ्वीचेर आसतनाक तुमी सत मानतात जेजू क्रिस्ताचो एकलो सपूत अहंकार मरीत हांव जल्मलो आनी कस मरण सोसले ताका निकेपिलो तो मेल्यान तो पुनः जिवंत जालो आनी बापाच्या उजव्याक बसला हे आमच्या सोम्यांक तुमी सत मानतात पवित्रत्म्यांक आतली पवित्र सभेक भक्तांचो एकदार पदकाच्या पक्षाने कुडीचे पुनः जिवन पावन सस्नाचे जिवीत तुमी सत मानतात ओ आमचो बाबार्थ असो पवित्र सभेचो बाबार्थ हो सारूंक आमकां वडवीक आनी अभिमान भक्ता आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ता सवे आतांच आमी सगळे उसरलेल्या पवित्र सभेच्या भोवार्थान नॉर्विनाक पवित्र स्नान घेवंक तुमकां खुशी आसा नॉर्विन हांव तुका पवित्र स्नान दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी देवान आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताच्या बापान तुका पदकांत सोडयला उदका आनी पवित्रत्न वरवीं जल्म तुका दिला आनी आपले पवित्र जयंत तुका स्वागत केला जेजूक ताणें ह्या जाग प्रवादी आनी राय म्हूण मागलेलो
अशे आता जेजू सो जीव संदो तो जाऊ चाक ससना जी जीवे तुका मेल चाक तसु बाप तुका सडुने चतेला मागता नरबीन तू नो विरस न झालाय आणि ख्रिस्ताक तू नसलाय ही दोवी नसन तुझे ख्रिस्ती उडवेकेची बैली कुणास जाऊ ती तुझ्या सैर्य धैर्याच्या शिकवणीच्या आणि देखीच्या आधारानं ससनाच्या जीवितात पाव पर्यंत निर्मोळ सांभाळ घेयात उजवाड ख्रिस्ताचो आओ बापायनो पदोन मदोनी नो उजवाड सदां सोळ तो सांभाळू तुमकां निमण्यात या तुमच्या भुरग्याक ख्रिस्तान उजवाड दिला सुमियता तेत ना सर्गींच्या राजान सगळ्या भक्ता बराबर ताका पेटशाक उजवाडाचे भुरगे कशे ते सदां सोलो आणि बाबा ताची ड्युटी पेटलोली सांभाळू सुमिया जेजू ख्रिस्तान भेर्यांक कान दिले आणि मोण्यांक जीप दिली तशेंच तुका देवा बापाचे महिमेक आणि वय बाबाक आपले उतर आयकूंक घेवंक आणि बाबात उसरंक तो तुका फावो करू आमचो देव ज्या भुरग्यांची मागणी आयकता त्याच भावार्थान सर आमची प्रार्थना देवाक आमी समर्पया मोगाळा बापा तुजे उतार परगटच्या वावरान मग्न जाल्ल्या पाप साहेबाक बिस्पाक ह्या जगाक धर्मिका तुझ्या उजवाडान आणि तुझ्या कृपेन बरमोन मागता जावा बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमच्या देशाच्या पुढाऱ्यांनी आणि ताणी भ्रष्टाचाराच्या काळोखातावन पयस रावंक लोकांचे समस्ये समजून तांचे दाबेन दिल्ल्या लोकांक बरेपणा खातीर वावरूंक आदार दी म्हण मागता विविध पिढेन आणि कष्ट अणवरांनी संपडलेल्या तुझ्या दैवीक सक्तीन भर आणि तुझो उजवाड तांचेर फांकोन दी असे आपले कष्ट सोसूंक वरूंक तांकां कृपा दी म्हण मागता आमी तुझ्या भुरग्यांनी वडिलांक मानान आणि गौरवान लेखूंक तांचे उतर आयकूंक बोरी मावल्यां शिकोवन भवार्थान थीर जाल्लीं भुरगीं आमकां कर म्हूण मागता आमचे फिरगजेन गोल्ड लीग सभेंत आदार दिवच्या विविध मुखेल्यांनी आनी सर्व फिरगजगारांनी सेवेच्या मनोभवान तुज्या राजा पासत वावरीशें तांकां भवार्थान जिवाळ कर म्हूण मागता सर पदेदर बापा ही सर मागणी तुका आमी भेटयता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवयतात म्हणजे कोटान जियेत राजवड चलयता ससनांच्या ससनांक आमेन One.
मुझा भाव बहनीनो मुझाने तुमचे बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मन तदसले जाऊ मन मागत हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाने महिमे आमच्या एकेकोसे विचारावा सर्वेश्वर मानून घेऊ जीव्या देवा पवित्र बापा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या बलिदानावर वे तुझा आशीर्वाद आमचे वैर देवो आणि तुझे जीवित आणि पवित्र काय संपूर्ण आमका फावो जाऊ हे आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावे सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजा उभारुया सर्वेश्वराक आमच्या देवा दीन वासुया सर्वेश्वरा पवित्र बापा सोर पदवीधर सस्नांच्या देवा सोर काळी आणि सोर तय जेजू ख्रिस्त आमच्या सोमिया वरवी आम्ही तुका दिन वासूंक फावो ओ कायदो नीती सो आणि आमच्या फायद्यासो पातकी मनुष्याची दया करून ताणें अहंकारी मर्यादा जल्म घेतलो कुर्साचे मरण सोसून सस्तनांच्या मरणांतली आमकां सोडयली आणि मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सस्तनांचे जिवीत आमकां दिले देखून आतां देवदूता बराबर आणि सर्गींच्या सदळ बरा संगती तुझ्या महिमेचे किर्तन आम्ही निरंतरी गायता तू पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणांची जर तुझ्या पवित्रात्म्या धडून देणी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता जाऊन ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कोडू आणि रगत आपले सुकुशेन कष्ट मरण सुसूंक वेचा दी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो म्हटलो तो आपल्या शिसांक दिलो आणि म्हळे हो तुम्ही समेस्त घेयात आणि खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसो तू समर्पणची ते स्वरी जेवण दस ताणें काल्स घेतली तुका दोव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आणि म्हळे तुम्ही समेस्त घेयात आणि यांतले पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आणि सस्नी खर्राचे हे रगत पातकांचे बक्षणे मेळच्या तुमचे पसोत आणि समेस्त मनुष्या पसोत ते वारवतले हे म्हज्या उगडासा करा बावर तो सुगुट पर घटूया जेजूच्या मरणासाने पुनर्जीवनपणासो आम्ही भक्तीपणे उगडास करता आणि व जिवीत सोंडो आणि सरोणांची काळस तुका समर्पिता तुझे मुखार येऊक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फोव केले देखून आम्ही तुका दिन वाचता आणि जेजूची कूड आणि रगत समतेले आम्हा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावरी एकठांय कर म्हूण आम्ही नम्रतेन मागता सर्वेस बरा आगे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेस उगडास कर फ्रांस आमच्या भगवान बापा पीटर पौल आमच्या गोवळी बापा सगळी आसा की वर्गा बराबर तिका प्रीती मोगांत वाडय
पुनर्जीवन पण असो पर्वस दोरून मेल्या त्यो आमच्या भावा बहिणीची काकूल कर तांकां तुझे इष्ट गतीन मेल्या सुमेस तां तुझे परजलित मुखा मोळ पळोवन फावो कर आमा सुमेसांची दया कर नामे मागता हांव हांव कुवार मरे देवाचे मये संगाती तिसो पती मगे वंजुजे मगे वंदम दुता आणि सर्व काणी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुझी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवी त्यास जेजू संगता त्यास जेसुताय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सर पदवेदार बापा सर वंदनाने वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना आमच्या सर्वनाची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन दीर्घ घेवन म्हणूया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजे नाव पवित्र जावं तुजे राज संकाय येवं तुजी खुशी साकार जाता तशी संसारान जावं आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दे आणि आम्ही आमचे चुकलेल्या मुक्षिता तशी आमची पदका मोस आणि आमकां दंड उडोवन दे नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार दे एकूण या जिवितां सवस्काय आमकां दी सर्गींचे बाग आणि आमच्या सोडंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशा अत्रे तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आणि सोर आकांतांतली वाटय सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पोळी सभेच्या भावार ताचे दिश्ट घाल आणि तुझे कृषे प्रमाणे तिका शांती देणे वाटा सांभाळ तूं जी येताय राज वर चलयताय सस्नांच्या सस्नांक आमेन सोम्यांची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं एकामेकांक शांती दिवया देवाची शिळी संसाराचे पाप करता ती ज्या शिळेच्या जेवणाक पयल्यान आम्ही सर सुभागी
चितीच्या बापा सर्गींच्या जेवणान तुवें आमकां दादोशी केलाय. मोग वाडोवंक दिल्ल्या ह्या जेवणान आमची काळजां प्रिती मोगान तीर जावं आनी तुजी सेवा मोगान करच्याक आमच्या भावा भयणीची साकरी करूंक आमची उमेद सडत वसू. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. परमिसाचे बलिदान भेटयलेले याजक प्रधान याजक जावन आसात मनादी बाप संतोष पेरेरा. म्हजे सांगाती ते आमी कोडयाळ शिकताना मागीर हांव उपरांत बँगलोर गेलो शिकोंक ते कोडयाळ उरले आनी आतां प्रस्तूत ते शिवमोगात ये सिजींत मायनर सेमिनरी म्हळ्यार ह्या जाग जातेल्यांक तरबेती ते दितात आसात. तांचे मेल विचारक जावन आसात देखून तांकां तांच्या मिसांवान आमी जैत आनी बरें मागता. तशेंच आमचे मदें आसात आसा भेटोवणी केल्ले आनी बऱ्या रितीन प्रसंग दिल्ले मनादी बाप जॉन पेरेरा फार्ला फिरगजेचे विघार मातनी आमच्या वारड्यांत तांचे मेतेरपण आसात देखून तांकांय हांव आभारी जावन आसा. सर्व हांगा सर्वांचे नावी देव बरें करूं म्हणटा मी सांगां तांच्या जैत मागता. तशेंच नॉवेल पय मू आनी ग्लॅनी ग्लॅनी भायर आसा. ओके तुमकां आतां दोगां जाणांक आज सक्रामेंत मेळ्ळां एकल्या बाप्तिज्म आनी एकल्याक येवकरिस्त क्रिजमाक आणखी वेळ आसा देखून तुमी तांकां खंयच्याय क्लासी गेला डान्स क्लास जावं दी डान्स क्लास एरोबिक्स झुंबा बाचाटा जावं दी सालसा जावं दी गिटार जावं दी किबोर्ड जावं दी कराटे जावं दी मायथाय जावं दी रेसलिंग जावं दी खंयचेय घाला भुरग्यांनी आमचे वाडाचे. पूण ताच्या सांगता अन्य क्लास आसा ती जावन आसा जेजूची क्लास ती विसरूं नाकात. जर तर ती क्लास तुमी सांबाळली जेजू तुमचे सगळे जिवीत सांबाळटलो. अँड नोविका यु नो समथींग हे फस्ट टायम म्हाका मेळोंक आयिल्ल्या वेळार हांवें चिंतलें ताका क्रिज्म म्हणून हे म्हज्या आयटार आसा ताका कुमघार कितें जावं दी सांगले बरी यू अंडरस्टँड वॉट यू हॅव रिसीव्ह टुडे हूम यू हॅव रिसीव्ह जीजस सेम पॉल से समथींग आय मस्ट इनक्रीज ई मस्ट इनक्रीज जीजस मस्ट इनक्रीज अँड आय मस्ट डिक्रीज ताणें वाडोवन वचाचें हांवें देवून येजें पूण हांव म्हणटा जेजूनी तुज्या जिवितान वाडोवन वाडोवन वचाचें आनी तुवें वाडोवन वाडोवन वचाचें. जेजूक उण्या जावंक दिनाका तुवें ल्हान जायनाका जेजूक पयलो स्थान वयर येवंक ई मस्ट इनक्रीज अँड ऑल्सो यू ऑल्सो शूड इनक्रीज. इतल्यान म्हणटा सर्वांच्या नांवें तुमकां कॉंग्रेच्युलेशन्स म्हणटा बरें मागता बऱ्या कुटां तुमचे तोंडार तुजो आसुल्लो आसो नॉबेल जिणी भर आखेर भुरग्यांत आसूं दीत. इट्स अ व्हेरी पॉझिटीव्ह ब्लेसींग इतलें म्हणटा बरें मागता तुमच्या कार्याक आनी तुमच्या जिवनाक उबी रव्या कोंताचेर बेसिने बेंतिनेचेर आशिर्वाद मागया. मोगाचें न्हू हांव देव बरें करून म्हणटा फादर राहुल डिसोजा हांव ताजो सांगाती तोय म्हजे सांगाती देखून आमी बऱ्या तरान त्या सेमिनार आसतना एकामेक आसोन बरो टायम आमी थंय स्पेंड केला आनी आज आमी आयिल्ल्या वेळार बरो येवकार आमकां दिला आनी तशेंच ह्या मिसाच्या बलिदानांत जाय असलें मार्गदर्शन तांणी रावून ह्या मिसाच्या बलिदाना भाग घेवन तांकां आमचे खातीर मागल्ल्याक कुटुंबा तर्फेन आनी आमच्या बाबा जॉन ताचे तर्फेनी हांव ताका देव बरें करूं म्हणटा तशें सुबेगार बापागी ह्या संदर्भार हांव देव बरें करूं म्हणटा. कोंताचेर बेंतिनेचेर आशिर्वाद नविका कायंडली कम फॉर्वर्ड. सर्गींच्या मोगाळ बापा तुज्या पुता जेजूसो पासकासो गूट भक्तीन आनी भावार्थान संभ्रमो तुवें आमकां फावो केलाय भाग्यवंत माये संगी तुज्या पुताचे कश्ट मोर आनी जिवनपण नियाळूंक आमकां आदार जावच्या ह्या रोजार मायेच्या कोंताचेर तुजो दयाळ तुजो दयेन तुजो आशिर्वाद घाल आनी आमचे यात्रीक पॉयंट संपोवन सर्गी राजा पावो तुज्या पुता जेजूचे नावी आमकां फावो कर आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवय आसूं सुम्या जेजू क्रिस्ता मनशा कोळ्याच्या सडवण दरा तुज्या मोगा पासोत आमी आनी तुज्या मायेच्या कार्मेल दोंगराच्या बागेन अंकवार मोरयेच्या मोगा पासोत ही आमची दू भक्तीपणी हे बंतीन बेंतीन घालतले तुज्या उजव्या हातान तूं तें पवित्र कर अशें तिच्या विना तिच्या खोट्या दुस्मनांतली बाचाव जावन मरण पर्यंत तुज्या कुर्पेंत तें थीर रावूं जोजी येताय रास करताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वसून याद क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे वडुका.
Să-ți cânta viața ca să-ți cânta.